सगळ्यांच्या वतीन कॉम्रेड्स, हांव पयले फाटी मुंबय पावलो आनी बील कलेक्ट करतकीर पुस्तकाच्या रुपान म्हाका एक पुस्तक मेळ्ळें आनी इट वॉज सो कॉल्ड बाय समवन मिस्टर शेट्टी आय सपोज अमित सेठ आनी बेश्टेच चाळ्ळें आनी चाळटकीर म्हाका रियलायज जालें की कॉम्रेड्स म्हण ती सावथ आफ्रिकेन अल्टिमेट रेस ऑन दीस अर्थ. आतां हांव आशिल्लो तेन्ना म्हाका दिसता जवळ जवळ 65 वर्सांचो भुरगो. सो आय सेड ही म्हजे कडेन जावपाची ना. हें कोण तरी हें पुस्तक घेवन हें कोणाचे तरी माथ्यार मारचें पडटा तोगली मेळ्ळी तुका. आनी विचार करतकीर म्हाका एकच सापडलो मडगांवां. आनी तुमकां मजा सांगू, व्यक्ती बाबाक आयडेंटिफाय करतकीर व्यक्ती बाब 2017 धांवपाक लागिल्लो. म्हणजे इट वॉज जस्ट मेबी 2 years 2019-2020 खबर दिसता म्हाका दिसाक. सो 2 वर्स जालीं. व्यक्ती बाबा कडेन स्टॅमिनाय आसा कित्याक व्यक्ती बाबांनी आमी हें पळयलें ताकद व्यक्ती बाबा कडेन ताकदी आसा म्हणजे स्टॅमिना आसा. व्यक्ती बाबा कडेन पयशेय आसा. तेन्नाच व्यक्ती बाबा कडेन लागले म्हाका की आपणे सगळो धंदो आपलो बायलेचेर सोंपयला. हो म्हणलें हें पुस्तक हें म्हणलें बँकेच्या माथ्यारच मारचें म्हणटा. आनी तुमकां कितें सांगू, हांव बरो लाडू बिडू कितें स्वीट म्हाका लक्षांत ना तें घेवन आनी हें पुस्तक घेवन घरा कडेन गेलो आनी सो पयले फोटो बिटो काडून सगळ्याक गेलो. सो तेन्नाच्यान वेंकी बाबान तें पुस्तक वाचलें आनी रियलायज दॅट दीस इज पॉसिबल. बॅड लक कितें कोवीड आयलें एक्चुअली ताणें चालू केलें. कोवीड आयलें सगळें बट ही मेड इट एब्सोल्युटली. Jokes apart, he had all the capabilities. And a person who is running, who just starts running at 2017, achieves this in 2024, is absolutely creditable. So what next? Please hear from him now. Thank you. आणि तुम्ही आम्हा सगळ्यात पहिले म्हणल्यार आमकां आयिल्ले बद्दल मोगान आनी म्हजे मोगान हांव खूब म्हणजे आय एम रियली इलेटेड आनी सगळ्यांचे मनोराजांचे परत एकदा आभार म्हणटा. इनफॅक्ट हें सेलिब्रेशन जें करपाचें आसा तें हांव म्हणजे अशें कॉम्रेड्स जशें म्हणून दिलें आनीक 2017 हांवें सांगलें की आमी रनिंग स्टार्ट केलें बी व्हेरी फ्रँक आनी सेलिब्रेशन एक 2-3 कारणां म्हणजे आशिल्लीं. गेल्या वर्साक 9 जुलयाक 60 कंप्लीट केली, ह्या वर्साक 9 जुलयाक 61 केली. इनफॅक्ट हांव बर्थडे सेलिब्रेशन बी तसो करपी मनीस न्ही. सो yeah, that is a number, but I celebrate every year of my birthday in my school, where I am a chairman in that school, Chandranath Education Institute. म्हणजे सुरवात आमी केली तें बंद पडलें इश्कॉल परत रिवायव करून 16 भुरग्यां वयल्यान 437 career which was inspired by Manohar Parrikar to take up that school and revive. I'm really म्हणजे ते एक म्हजें स्वप्न आनी फुडें तें चलयता. इनफॅक्ट ही दोनी कारणां परत गेल्या वर्साक आफ्टर कम्पिटींग म्हणजे इनफॅक्ट एट द एज ऑफ 57 I started running. To come back
running started with a person called Krishna from Chogle. Then I am a gym person right from Pणजी रावतालो तेन्ना खूब वर्सां म्हणजे आज 25 वर्स जाली आमी जिमा वचपाक. कृष्णा म्हणपाले हे सगळे धांवता न्ही ताचे परस बरो धांवलो. हांव थंय ग्रावंडार धांवतालो. आपूण सांगता म्हणपालो बरो धांवपी तुजी स्टायल आपूण पळयता आनी तो म्हाका सदां गायड करता. एक दीस मुकूल मी आल्तिया बी आमची धांवपा आशिल्ली म्हाका आपयलो आनी आय रिकलेक्टेड डे 17th of November 2017. I ran with Althea, Dr. Mukul, Rithiva Lobo, Rupesh, Manoj. हे बरोबर आमी धांवले. म्हाका खबर ना खंय धांवपाचें कितें सकाळ फुडें उठून आयलो बूट बीट घातले तेन्ना बूट जे कितें जालें घातले ही म्हाका चुकली आनी म्हाका फेर्रांव म्हणटो कोच आमचो हाजो पर्सनल ट्रेनर मुगलाचो फेर्रांवान म्हाका रावलो हे गेली फुडें म्हाका मागीर थंय पावर हावजाडे सोडलो. आतां हांव केपें पावले केपें सावन टाके कडेन पावले. दोदोर आल्तिया सांगता बाबा फर्स्ट रन प्लीज स्टॉप. कांय जायना म्हाका आनी आय रेन 33 kilometers on my first. They literally stopped me. I'm very happy. Althea is here, is here. And they stopped me at military camp and they फेर्रांवान गाडयेर बसयलें सर. पण म्हजी पोजिशन दुसरे दीस Duck walk. anyway, that has dictated to running and You loved it that you could not sit next to him. then I started learning. In fact, Dr. Mukul is a person with whom I learned a lot. Yeah. All of missing him today. all of them. And I'm missing him today. But he is a person who has guided me initially about the knowledge of running, how to run, how to pace yourself, how to do that. And the first marathon, which half marathon I ran in Pune, I finished in 1 hour 59 minutes. The first one immediately after November, December, Pune International Marathon. And मागीर सुरू जर्नी म्हणजे आमचो ग्रुपान जालें पूण मागीर हो माधवबाब एक दीस घरा कडेन आयलो पुस्तक म्हाका पयलीं ताजे रवींद्र भवना कडेन हो आयलो प्रोग्रामचो डायरेक्टर Kevin. He said, "Are you are the person who can run comrade." हांव म्हणलें म्हाका comrade म्हणलेंच खबर आनी हांव बरेंच खबर मागीर हो पुस्तक घेवन घरा कडेन आयलो. घरा कडेन म्हाका पुस्तक दिलें comrade तें पुस्तक वाचलें. पण मागीर कोवीड आयलें 2-3 वर्सां गेलीं म्हणून सोडून दी. मागीर एनीवे म्हाका अशें दिसतालें हांव बेगींतल्यान बेगीन करून साठ पयलीं कित्याक कोणाक सांगलो मागीर फुडें धांवपाची. पण एनीवे तें तशेंच गेलें आनी 60 जालें आनी हांवें फर्स्ट टायम केसी केली आडुंगला चॅलेंज 72 kilometers. which I am inspired because of a runner called Dharma. I should see he has done 8 times. He is running this year 10th time. He runs only that. I am going again with Dinesh to run with him for the 10th time. So, anyway, always त्यानंतर म्हाका एक वर्सान मिस जाली. I could not खबर ना तें केन्ना आयलें आनी केन्ना तें क्लोज जालें. It is so fast in 8-7 दिसान तें क्लोज जाता. गेल्या वर्साक संध्या रमेशान केलें आनी मागीर ती म्हायती मेळ्ळी दिनेशांनी केली. दिनेश आतां मुलगो आशिल्लो आय कूड रिसर्च. इनफॅक्ट इट्स अ एमेझींग रन. हांव त्या रना बद्दल सांगना आनी आतां कोणा तरी सांगला तुमी पार्टी ऑर्गनायज करता तेन्ना हांव म्हजे रना बद्दल माय पार्टी. सो इट्स नॉट टेलिंग माय एक्सपिरियन्स ऑफ comrades, in fact. But I'm very happy that I have completed this race, and I'm very happy that Mr. Dinesh Hira was with me, Priyasi, and all three of us went. Unfortunately, I'm very sad that she ran very well in 67 kilometers. Everything, because body mentally, agility, fitness, everything is
called Ultimate Human Race. It's It is not what and 20,000 odd people participate all over the world. We were around 330 Indians, and it was a great experience. And I'm really thankful to all of you तुम्ही जे हांगा आयले आनी मोगान आनी बरे आनी स्पेशली टू मेन्शन आनी एक गोष्ट की हांव मदेंच मागीर विश्वजीत जाली स्टोरी खूब वाचतालो म्हणजे थंय फेसबुकाचेर सायकलिंग करता तशें करता आनी तो गावपाक म्हजो म्हणजे तो इन्स्पायर जालो हांव एक सायकल घेतली कोवीड टायमार कारण रनिंग बंद जालें मुंबयसान कोणी म्हज्या फ्रेंडान सायकल धाडून दिली 27,000ची सादी सायकल ताणें सुरू केलें फर्स्ट cycling event was Pro Pedals 555 and that I competed and मागीर मधी करतालो मागीर हे सत्यजीत मला ऐसा करूया ऐसा कुठे कितले खबर ना करूया आनी ते एसाराची स्टोरी खूब वेगळी आहा प्रत्येक एसाराक पडलो हांवें पयलो विश्वजीत पिटेड मी बँडेज घालून म्हूण कितले कितले ना खबर आसा पण एनीवे आय कुड कंप्लीट दॅट एसार दॅट वॉज अ ग्रेट इव्हेंट आनी सगळे प्रो पेडलर्स who have done SR with me, I have invited him here, them here, and I'm really thankful for all of you who are here. Nothing else to speak. What's next? This is my extended family sort of thing because I don't celebrate any events. All of them, especially those guys, आमचे जे रंगत म्हणूनचे जे last 65 kilometers. Oh, that was amazing. Dinesh had also invited him to join our group here. आणि आमचे बॅलिस्टिक रनर्साचो जो ग्रुप आसा त्या ग्रुपान रिशांनी लीड घेवन सगळे जवळ आमी 23 जाणां वेरियस लेवलाचेर धांवले सकून ते पणजी जॉइन जाले आमकां 3 जाण आनी आमी हांगच्यान विरमणा पर्यंत धांवले आनी दॅट वॉज माय रेस वीच आय कॅरीड टू डर्बन दॅट मेमरीज एंड